म्हणटा न्ही ताच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी वळ 1 एका जुवांचे पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 1 कितें देखलां कितें आपडलां कितें आयकलां कितें आमकां प्रत्यक्ष जालां ताका साक्ष दिवन आमी उलयता म्हणटा आयका. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. आतां जुवांव जेसू शिस्त तशें उलयला जाल्यार आज त्याच प्रमाणे तुवें आनी आमी उलोवंक आज आमकां साध्य जालां. जुवांव जेजूच्या शिसा बरी हांवूय उलयता. जेजूक वळखालां जेजूक सत मानता जाणा जाला मात जेजू थंय सर्गीच्या राजाचे सता मिस्टर गुट आमकां उगड्या पेजल्यात जेजू सोमी म्हणून मात न्हय सगळ्यांनी जेजूच्या एकवटांत येसय रावासय जी येसय म्हणून तुका म्हाका आमकां कळीत जावं गे. देखून आतां जुवांव कितें म्हणटा आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. तो आरंभात आसलो तो आमी आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. पळया न्ही ताका जिवीत प्रत्यक्ष जाला म्हणटा तो. तुका न्ही आज म्हाका तें जिवीत लाभलां गी ना तें आमचें तें हांवें लागी ना आमी जियेता गी ना हें संवसारी जिवीत गी. जेजू थंय तुजें म्हजें आमचें जिवीत लायफ इन क्रायस्ट LIC म्हणचें हांवें लायफ इन जेजू थंय तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. आनी ह्या जिवितांत आमकां शांती समाधान संतोश मोग मैपास दया माया काकळूत जानवाय गिन्यान समजणी उर्बा उमेद सुटसुटाय मेळ्ळ्या गी ना. म्हाका मेळ्ळ्या तुमकां मेळो ना जाल्यार इल्लो मसोर करा म्हजो न्ही. साध्य भाव भयणीनो आपणावंक जोडूंक साद तुमी देवाचे उतर स्विकार केल्यार जेजूक तुमचो जावन तुमी स्विकार केल्यार जें जेजू सांगता तें तुमी स्विकार केलें साध्य. देखून आपल्या शिसांक जेजू म्हणालो बागी दोळे तुमी देखता तें देखतले कित्याक हांव तुमकां सांगता साबार प्रवादी आतां हांवें सांगता हांव तुमकां संवसारी लोक शिकिल्लो लोक पदवेर आसलो लोक ग्रेस्त लोक तांकां हें कळीत ना भाव भयणीनो. साबार पुटी हांवें चिंतचें हे खंयच्या कर्माक जिवन आसात गे म्हणून. हें असली जिवीत शांती समाधानाचें मोगा मैपासाचें दया माय काकुलतेचें मात्र न्ही सुटकेचें सोडोवचें ह्या संवसारांत मात्र न्ही ससनाचें जिवीत पळय की न्ही हें खाली संवसारी जिवीत गी. जेजू तें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत संवसारी जिवीत की ससनीक जिवीत सर्गीचें जिवीत. देखून साबार प्रवादी साबार राय साबार बिझनेसमॅन साबार शिकपी साबार पदवेदार तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. देखून ते ज्योतिशी न्ही ते ग्राय उदेंतीचे वय की न्ही कोणा सशी येतात कितें संवसारान मेळोंक नातले कोणा थंय सोदून येतात थंय जावन ते शिकत न्ही गे आमी. देखून भाव भयणीनो आज जेजू थंय मात्र आसा तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत जेजू थंय मात्र आसा तुका म्हाका आमकां सर्गीची देणी बाप दिता ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोकरतल्यांक ताज्या एकवटान जियेतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक हें जिवीत संवसारान मेळना तुका आनी म्हाका आमकां.